पुस्तक प्रसिद्ध केलें लोटांगण म्हणून आणि तेजे उपरांत आमी आयकता तुमी आनी पुस्तकाचेर काम करता म्हणून तेजे बद्दल सांगपाक ना आसा म्हजें काम म्हणजे एक म्हणजे झेवियर जो हांगा शाप आसा आमच्या गोंयचेर ताजें मडें जो पर्यंत आसा गोंयांत तो पर्यंत हांगा जातीय सलोखा हो टिकपाचो ना कित्याक ताका कारणीभूत आमी न्हय हिंदू न्ही ताका कारणीभूत ते जाणें हांगा माथेरें केलें गोंयच्या लोकांचें आनी आमच्या पुर्वजांचें इन्क्विजिशन हाडून तो आतां तांकां दिसता तो एक पुर्वापार हें जें आयलां पळय एक सायकोलॉजिकल फेनोमेनन ऑपरेट करता ताका स्टॉकहोम सिंड्रोम म्हणटात. म्हणजे तो स्टॉकहोम सिंड्रोम मानसीक विकार तो जर जालो जाल्यार म्हाका काल पर्यंत जो बेदम मारतालो म्हज्या आवयक म्हज्या आवयचेर बलात्कार करतालो आनी कितें करतालो तो म्हाका जर विचारलें जाल्यार हांव ताका तो देव मनीस म्हणटा. ही स्थिती दुर्दैवान जाल्ली आसा. म्हजें आमचें म्हणणें ख्रिश्चनिटी बद्दल ना, आमचें म्हणणें सेंट जोसेफ वाजा बद्दल ना, आमचें म्हणणें जिजस क्रायस्टा बद्दल ना, आमचें म्हणणें हो संत न्हय हो पोर्तुगीज हस्तक म्हणून हांगा आयलो. 5 पाद्रींक मारिल्ल्या बद्दल तो 15 जुलय हो जर दीस राष्ट्रीय युद्ध स्मारक दीस म्हणून केंद्रान जर डिक्लेअर जावंक शकता जाल्यार 5 पाद्री ते किरिस्तांवाचे पाद्री म्हणून मारूंक ना, देशद्रोही म्हणून मारल्या तांकां कुंकळकारांनी. पोर्तुगीज सत्तेची साथ दिता अशेंच केलां तांच्यांनी. त्यामुळे हो सत्तेची साथ देणारो मनीस हो. त्यामुळे देशभक्तीच्या आधाराचेरूय एंटी नॅशनल ठरता तो आनी माणुसकीच्या आधाराचेर तर कलंक. ताजेर हांव एक सादारण 550-600 पानांचें पुस्तक ताजीं सगळीं पत्रां ताणें बरयलीं सगळें. पण हांवें सादारणपणे एक मनभर ढीग जमा केला साहित्याचो. केन्ना पर्यंत ना पळोवया ताका कशें. बाकी कामां आसता बैठको आसता तरेतरेच्यो आसता त्यामुळे तें कार्यकर्त्यांचे अडचणी आसता.